दिवाळी हो आमच्या संस्कृतीतलो एक खाशेलो उत्सव जावन आसा. तेजाची दिपाची उपासना करप हें ह्या उत्सवाचें मूळ सूत्र आसा. हो उत्सव खूब प्राचीन काळासावन सुरू जाल्ले कडेन आसा. हाची सुरवात कशी जाली हाचे विशीं जायतीं मतां आसात, पूण तातूंतलें एक तर्कशुध्द दिसता. आर्यांचें मूळ स्थान उत्तर ध्रुवाचेर आशिल्लें हें मानल्यार थंय 6 म्हयने दीस आनी 6 म्हयने रात अशी परिस्थिती आसता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. दक्षिणायन ही रात आनी उत्तरायण हो दीस. जुनांत कर्क संक्रांतीक दक्षिणायन सुरू जाता आनी जानेरांत मकर संक्रांतीक उत्तरायण सुरू जाता. नोव्हेंबरांत त्या फुडें येवपी दिसाची फांतोडूच आसता अशें म्हणूं येता. हो उशक काल म्हळ्यार दिवाळीचे दीस. नव्या दिसाक येवकार दिवपाक हो सण थंय तेन्ना सुरू जालो आनी आर्य भारतांत पावले तरी सुरूच रावलो. आमच्या संस्कृत साहित्यांत वर्णन केल्ल्या 3 मुखेल घडणुकींनी ह्या उत्सवाचें म्हत्व अधोरेखीत केल्लें आसा. रामायणा प्रमाण दसऱ्याक रावणाचो वध करून श्रीराम तांची सगळी थारोवणूक करून विभीषणाक राजा करून अयोध्येक परतलो तो ह्याच दिसांनी. लोकांनी दिपोत्सव साजरो करून ताका येवकार दिलो. असुर राजा बळी हाका वामना अवतारांत श्री विष्णून पाताळांत दडपलो तो ह्याच काळांत. आनी त्या परसय म्हत्वाचें म्हळ्यार भागवत आदी पुराणांत वर्णन केलां त्या प्रमाण श्री कृष्णान जुलमी नरकासुराचो वध केलो तो ह्या दिवाळीच्याच काळांत. तेन्ना संस्कृत साहित्यांतल्या उल्लेखांच्या आदारान आमच्यान म्हणूं येता की ईश्वराच्या वामन, राम आनी कृष्ण ह्या 3 अवतारांतल्या कार्याचो दिवाळी उत्सवा कडेन संबंद आसा. संस्कृत साहित्यान दिपावलीचे उल्लेख आयल्यात, पूण ते विंगड विंगड नांवांनी आयिल्ले आसात. वात्सायनाच्या कामसूत्रांत यक्षरात्री नांवाच्या एका उत्सवाचो उल्लेख आसा. हेमचंद्राक दिसता तो दिवाळीचो उल्लेख आसा. श्रीहर्षाच्या नागानंद ह्या संस्कृत नाटकांतलो दीप प्रतिपदोत्सव हो उल्लेख, तशेंच विशाख दत्ताच्या मुद्रारक्षक ह्या संस्कृत नाटकांतलो कौमुदी महोत्सव हे खरें म्हळ्यार दिवाळीचेच उत्सव आसात. नीलमत पुराणांत ह्या उत्सवाक दीपमाला उत्सव अशें नांव दिलां. सोमदेव सूर्य हाच्या यशस तिलकचंपू ह्या काव्यांत दिपोत्सवाचें वर्णन केलां तें सारकें दिवाळी उत्सवाक लागू पडटा. पुराणां पैकी पद्मपुराण आनी स्कंदपुराण ह्या ग्रंथांतय आमकां दिवाळीचो उल्लेख मेळटा. यशोधर नांवाच्या टिकाकारान कामसुत्रा वयल्या टिकेंत यक्षरात्री म्हळ्यार सुखरात्री अशें म्हळां आनी तिचो संबंद यक्षपुजा आनी द्यूत क्रिडा हांचे कडेन लायला. वराह पुराणांतय कार्तिकाच्या पौर्णिमेक यक्षपुजा सांगल्या. आतां कुबेर हो धनदेव आनी लक्ष्मी ही धनाची देवता. गुप्त काळांत वैष्णव संप्रदायाच्या प्रभावाक लागून कुबेराच्या वांगडा लक्ष्मीची पुजा जावपाक लागली. तेन्ना हे सगळे साहित्यीक उल्लेख विंगड विंगड नांवांनी जरी असले तरी ते दिवाळीचो निर्देश करतात हातूंत दुबाव ना. तसो दीप आपल्या पुराय संस्कृतीकूच व्यापून रावला. तमसो मा ज्योतिर्गमय, म्हाका काळखांतल्यान उजवाडा कडेन व्हर, ही आमची वैदीक प्रार्थनाच आसा. दिपाराधना आमी दीपपूजन, दीपदान आनी दिव्यांनी ओवाळप ह्या 3 तरांनी जायत्या उत्सवांनी करतात. पूण दिवाळी उत्सव हो खाशेल्लो दिव्याचोच उत्सव आसता. खरें म्हळ्यार दसऱ्याच्या दुसऱ्या दिसा सावनच दिवाळीचो वारो व्हावंक लागता. आश्वीन शुद्ध एकादशीच्यान म्हळ्यार दसऱ्याच्या दुसऱ्या दिसाच्यान कार्तीक शुद्ध एकादशी मेरेन घरा फुडें खांबो उबारून ताचेर आकाश दिवो लावचो अशें शास्त्र विधान आसा. पूण आमची दिवाळी खऱ्या अर्थान जाता ती 5 दिसूच. धनत्रयोदशी, नरक चतुर्दशी, लक्ष्मीपूजन, बलिप्रतिपदा आनी यमद्वितीया म्हळ्यार भाऊबीज. दिवाळीचो पयलो दीस धनत्रयोदशी. कुबेर, लक्ष्मी, विष्णू, योगिनी, गणेश, नाग आनी द्रव्यनिधी म्हळ्यार धनाचो कळसो हांची ह्या दिसा पुजा करपाची आनी पायसाचो निवेद दाखोवपाचो अशें विधान आसा. ह्या दिसा यमदीपदानय करतात. तशेंच हो दीस धन्वंतरी जयंतीचोय आसता. धन्वंतरी कोण तर समुद्र मंथनांतल्यान भायर सरिल्ल्या 14 रत्नां पैकी एक. हो आयुर्वेदाचो प्रणेतो आशिल्लो. त्याची त्या दिसा पुजा करतात आनी दीर्घायुश्य दिवचें तशेंच अपमृत्यू कडल्यान सुटका जावची अशी ताची प्रार्थना करतात. नरक चतुर्दशी हो दिवाळीचो दुसरो दीस आसता. फांतोडें तेल उठणें लावन न्हावपाचें, यमाची पुजा करून ताका जलांजली दिवपाची, दनपारां ब्राह्मण भोजन वस्त्रदान करपाचें, रातीं शिवपूजन करचें अशें ह्या दिसा खातीर सांगलां. ह्या दिसा भगवान श्री कृष्णान जुलमी नरकासुराचो वध केलो. 16,000 चलयांक बंदखणींतल्यान सोडयले
आणि तांचे लग्न जावन तांकां सामाजीक प्रतिश्ठा दिली. नरकासुराचो वध करून ताणें लोकांक भयमुक्त केले. दिवाळीचो तिसरो दीस लक्ष्मी पुजनाचो. पुराणांत सांगलां त्या प्रमाण लक्ष्मी ह्या राती सगळीकडे संचार करता आनी रावपाक जागो सोदता. ज्या जाग्यार चारित्र्य, सोबा, नितळसाण आनी रसिकपण आसता थंय ती वास करता. ह्या दिसा सकाळीं पार्वण श्राद्ध करतात, मागीर ब्राह्मण भोजन आनी सांजे लक्ष्मी, विष्णू, कुबेर हांची पुजा करतात. दूध, पेडे, बत्ताशे हांचो तांकां नैवेद्य दाखयतात. राती जागरण करतात आनी मध्यान रातीक दिमडी नांवाचें वाद्य वाजोवन अलक्ष्मीक म्हळ्यार अवदिशेक धांवडायतात. अशी प्रथा थोड्या जाग्यार आसा. लक्ष्मी पूजन चड करून व्यापारी लोकांत व्हडल्या दबाज्यान करतात. दिवाळीचो चवथो दीस म्हळ्यार पाडवो. कार्तीक शुद्ध प्रतिपदा. विक्रम संवत ह्या दिसा सुरू जाला. व्यापाऱ्यांचें नवें वर्सय ह्याच दिसा सुरू जाता. ह्या दिसाक बली प्रतिपदा अशें म्हणटात. कित्याक तर वामना अवतारांत श्री विष्णून ह्या दिसा असुर राजा बळी हाका पाताळांत दडपलो अशी एक कथा आसा. ताणें सगळे देव आनी लक्ष्मी हांकां बंदखणींत उडयल्ले. इंद्राच्या प्रार्थने वेल्यान श्री विष्णून अदितीच्या पोटांत वामन रुपान जल्म घेतलो. बळीराजा कडेन वचून ताणें 3 पावलां जमीन ताचे कडेन मागली. बळी दिवपाक तयार जालो, पूण दैत्यगुरू शुक्राचार्याक दुबाव आयलो आनी ताणें तशें करनाका म्हूण बळी कांयच आयकना तें पळोवन शुक्राचार्य उदक सोडपाच्या झारीच्या बुराकांत भुंगो जावन वचून बसलो. वामनान बुराकांत दर्भ घालो, तो लागून शुक्राचार्याचो एक दोळो फुटलो. शुक्राचार्य पयस जालो. मागीर बळीन उदक सोडलें. वामन वाडत गेलो आनी 2 पावलांत पृथ्वी आनी स्वर्ग व्यापून ताणें 3रे पावल खंय दवरूं अशें बळीक विचारलें. तशें म्हणटकूच बळीन मस्तक फुडें केलें. ताचेर पांय दवरून वामनान ताका सोमतोच पाताळांत धुकल्लो आनी देवांक आनी मनशांक त्रासमुक्त केलें. झारींतल्या शुक्राचार्याचो दोळो मात फुटलो तो फुटलोच. दुसरें म्हळ्यार ह्या दिसात श्री कृष्णान गोवर्धन पर्वत करंगळीचेर उखल्लो आनी गोपांचें रक्षण केलें. देखून ह्या दिसा गोवर्धन पुजा करतात. उत्तर भारतांत ह्या दिसा अन्नकूट विधी जाता. विंगळ विंगळ पक्वान्नाचो निवेद श्रीकृष्णाक दाखोवन सगळ्यांक वाडटात. आमी गोरवांचो पाडवो मनयतात. गोरवांक रंगोवन नटोवन तांची पुजाय करतात. 5वो दीस भाऊबीजेचो. खरें म्हळ्यार तो दिवाळीचो भाग न्ही, पूण तो दिवाळीक लागून येता अशें पळोवन ताकाय दिवाळींत समाविष्ट केला. यमद्वितीया अशें ह्या दिसाक म्हणटात. भावाक ताच्या भयणीन ओवाळप आनी भावान मोगान तिका भेटवस्तू दिवप अशें एक भावनीक स्वरूप ह्या दिसाचें आसता. खरें म्हळ्यार दिवाळी इतल्यान सोंपना. फुडें त्रिपुरारी पुनवेकच ती सोंपता. पुनवेच्या राती भगवान शंकरान त्रिपुरासुराची 3 पोरां जाळून ताचो वध केलो अशी कथा पुराणांत आसा. ताची याद करपाक ह्या राती दिपोत्सव करतात आनी त्रिपुरा नांवाचो दिपस्तंभ पाजळटात. त्रिपुरासुराक 3 फिरती पुरां मयासुरान करून दिल्ली. ताच्या ताराक्ष आनी कमलाक्ष आनी विद्युन्माली ह्या 3 चल्यांक ताणें ती दिली. मयासुरान सांगलें लोकांक त्रास मात दिवं नाकात. पूण असुरूच ते तांणी कांयच आयकलें ना आनी धुमाकूळ घालो. निमाणे कडेन भगवान शंकरान त्या 3 पुरांक जाळून उडयलें आनी त्रिपुरासुराचो वध केलो अशी कथा पुराणांत आसा. अशी आमची दिवाळी उत्सवाची परंपरा आसा. काळखांतल्यान उजवाडा कडेन वचप, वायटा कडल्यान बऱ्या कडेन वचप, अशुभ सोडून शुभ चिंतप हो ह्या उत्सवाचो संदेश आसा अशें आमच्यान म्हणी येता. उत्सवाच्या निमतान सगळो समाज एकठांय येता, संवादाचें वातावरण तयार जाता आनी उत्सवाचो मूळ उद्देश आसता तो सफळ जाता अशें म्हणपाक कांयच हरकत ना.